मगाळ भावांनो आनी भयणींनो, आयच्या ह्या मंगळाराच्या दिसा परत ह्या देव तेंपलांत आमी सांगाता जमल्या. आमच्या जेजूक मेळोवंक आमी आयल्या. ताका फावो आसलेलें तें आराधन करूंक आमी हांगासर सांगाता मेळ्ळ्या. आमचो सोमी आमकां कितें जावन आसा ह्या सवालाक मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, सांब पावलो आपुरबायेन जाप दिता. तो जावन आसा आमचो सोडवणदार. एका मनशा वरवीं ह्या संवसाराक पाताक आयलें तर ह्या जेजू वरवीं आमकां नितीवंतपण आयलें. ह्या जेजू वरवीं कुरपे वयर कुरपा आमकां फावो जाली. ह्या जेजू वरवीं सासणाच्या मरणां कुशीं सोमकोवची आमी सर्गींच्या राजा कुशीं सोमकोवची मनशां आमी जाल्या. परत हो सोमी कितें गे म्हणून सांब पेद्रू ताच्या पयल्या पत्रांत आमकां सांगता. सांब पेद्रूचें पत्र आमी काडलें जाल्यार पयलें पत्र दुसरो आवस्वर 26-25 वळ अशें म्हणटा. आमी पातकाक मरून पवित्रपणाक जिवचे खातीर कुरसायले आपले कुडींत ताणें आमची पातकां ववयलीं. हो जेजू जावन आसा आमची जण एकल्याची पातकां ववयल्लो आमचो देव. सांब पेद्रू मुखारसून म्हणटा, ताच्या गाया वरवीं तुमी गूण जाल्यात. हो जेजू जावन आसा आपूण गायेवन आमकां गूण केल्लो आमचो देव. तो म्हणटा, तोवळ पर्यंत वाट सुकोवन गेल्ल्या बकऱ्यां बरें आसली तुमी आतां तुमच्या आत्म्याच्या राखण्या आनी गवळ्या थंय फाटीं आयल्यात. येदोळवारेक पातकांत आमी आसल्या आनी आतां आमी फाटीं आयल्या. कोण सरशी मगाळ भावांनो आनी भयणींनो, वय आमच्या आत्म्याच्या राखण्या आनी गवळ्या सरशी आमी हर एकली फाटीं आयल्या. ह्या आमच्या सोम्यान आमकां फाटीं ओडलां. ह्या आमच्या सोम्यान आमकां ताचे समोर जमयलां. तर मगाळ भावांनो आनी भयणींनो, आमकां पातकाचे मजुरेतावन मरणांतान वाटयलेलो तो जेजू आमच्या आत्म्याचो राखणो आनी गवळी आतां उंड्याचें रूप घेवन आमचे समोर हजर जाता. वय ह्या जेजूचें हजरपण भावार्थान आमी वळखून घेवया. ह्या जेजूक, ह्या देवाक, आमच्या सोडवणदाराक, ताच्या गाया वरवीं आमचे गाय गूण केल्लेल्या आमच्या सोम्यांक आमी आराधन करया. हो जेजू उंड्याचें रूप घेवन आमचे मदें हजर जाता आसतना आमी धिंबेर पडया आनी ताका, आमच्या देवाक मात्र फावो आसलेलें हें आराधन ताका दिवंक आमी फुडें सरया. सोमेस्तां आमी दिबे घालया. सष्टांग नमस्कार करया, प्रणिपात करया, आमच्या देवाक आराधन करया.
मुघल भवन आणि बहिणींनो, दिंबेर पडून आमच्या आत्म्याच्या राखण्यांक, आमच्या गवळ्याक आमी आराधन केलें. आमच्या ह्या गवळ्यान, आमच्या ह्या राखण्यान आमकां केल्लो आत्मीक फायदो, आमकां दिल्लो आत्मीक फायदो तो भोव व्हरतो. आमकां नासाचे वाटेर समकोन आसलेल्यांक सर्गीचे वाटेन, जिविताचे वाटेन समकाशें केल्लो आमचो हो देव हो जावन आसा. ताणें केल्लो आमकां अदीक व्हरतो उपकार. आमच्या आत्मीक बऱ्यापणान सांगता ताच्या तावन आमकां मेळिल्ले लौकीक फायदे जायते आसात. आराधनाचें हें गीत गायता आसतना ताच्या तावन आमकां मेळिल्ले हें लौकीक बरेंपण आनी सांगता आत्मीक बरेंपण आमचे मतीक आमी हाडया आनी आमच्या गवळ्याचें, आमच्या सोम्यांचें आमकां रक्षण दिवच्या, आमचो आत्मो राखून व्हरच्या, आमच्या देवाचें आराधन करया हें गीत गावन. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. मुझे उपरांत तुम्हें ಮುಂಚೆ ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಮೇಡಮ್, ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಮೇಡಮ್, ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಮೇಡಮ್, ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಮೇಡಮ್, ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವನದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ యేసయ్య. ಮೇಡಮ್, ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ యేసయ్య. ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ యేసయ్య. ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ యేసయ్య. ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ನೀ, ನನ್ನ ಉಸಿರು ನೀ. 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 ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸಂಗತ,
ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಬಲವಿಲ್ಲದಿರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ಬಲಪಡಿಸಿದೆ యేసయ్య. ಬಲವಿಲ್ಲದಿರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ಬಲಪಡಿಸಿದೆ యేసయ్య. ಐಕಾನ್ ಬಲವಿಲ್ಲದಿರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ಬಲಪಡಿಸಿದೆ యేసయ్య. ಬಲವಿಲ್ಲದಿರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ಬಲಪಡಿಸಿದೆ యేసయ్య. ನನ್ನ ಬಲವು ನೀ ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀ. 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 ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸಂಗತ ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಹಸಿವಲ್ಲಿ ಇರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ಅನುದಿನವು ಪೋಷಿಸಿದೆ. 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 ನನ್ನ ಪಾಲು ನೀ ನನ್ನ ಪಾನ ನೀ. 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 ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸಂಗತ ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ
ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. Somesta mi busha. वय मगाळ भावांनो आनी भयणींनो, जर देवान आमकां केल्ले उपकार, आमच्या सोम्यान आमकां केल्ले उपकार आमी मेजूंक सुरू केले जाल्यार आमकां ते मेजपाक मेळनात. हे उपकार नियाळ करता आसतना देवान केले ते उपकार कितले गे म्हणून आमकां कळीत जाता आसतना आमचे तावन एकच एक उद्गार भायर सरूंक जाय. तो कितें गे म्हळ्यार सोम्या हे देवा म्हजो विश्वास आसता वरेक, हे कुडींत म्हजो विश्वास उरता वरेक हांव तुका आराधन करता, हांव तुजी स्तुती करता, हांव तुका होगळाप दिता. म्हजें जिवीतच एक स्तुती गीत गावन हांव जियेता. कशें अहंकार बरयेन मगाळ भावांनो आनी भयणींनो सांगलें, म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता. कित्याक ताणें म्हाका किरकोळ आसलेल्याक उंच उबारला. आमच्या देवान इतलेंच केल्लें. आमकां किरकोळ्यांक, पातकांत आसलेल्यांक, मरणाचे वाटेर आसलेल्यांक आमचें सगळें पाताक ताचेर घेवन ते कुर्साचें मरण मरून आमकां ताणें सर्गाक उंच उबारल्यांत. हो जावन आसा आमच्या सोम्यान आमकां केल्लो व्हड उपकार. वय मगाळ भावांनो आनी भयणींनो, ह्या सोम्याच्या सांगातपणांत ताचे उपकार आठोवंक आमी हांगासर आजार आसा. आमचो एक गवळी जावन, आमचो आत्म्याचो रक्षक जावन ताणें आमकां केल्ले उपकार अपार. लौकीक आनी आत्मीक उपकार सांगाताक घाल्यार आमचो जिविताचो सगळो वेळच सोम्यांक अर्घां दिवंक फावना. तर मगाळ भावांनो आनी भयणींनो, आमच्या सोम्यांक आमी अर्घां दिवया, ताचें आराधन आमी करया. येदे व्हड उपकार केल्ले आमच्या सोम्यांक हे आराधनाचे उलेखन, आमचे आराधन ताका एकल्याक मात्र म्हणून आमी परगट करया. तुमची जाप: जेजू म्हज्या गवळ्या, तुजें हांव आराधन करतां. जेजू म्हज्या गवळ्या, तुजें हांव आराधन करतां. जेजू म्हज्या गवळ्या, तुजें हांव आराधन करतां. म्हजे आवयचे कुशींत आकारून आसलेल्या, म्हजें जतन घेतलेल्या तुका भावार्थी कुटुंबांत जल्मून ल्हानतावनूच तुजी वळख जायशे केल्ल्या तुका आवय बापूय तावन, भाव भयणी तावन, धर्मिकांत तावन, सैरान धैर्यान तावन, शिक्षक शिक्षकेन तावन, इश्टा मंत्रा तावन तुजे जतनेचो, तुज्या सहकाराचो, तुज्या मोगाचो सांगातपण दिल्ल्या जेजू, म्हज्या आवय बापायच्या कश्टा वामटीच्या फळा मुखांत्र खाणा जेवणाचो तत्वार नासता आसतना वागोवंक फावो केल्ल्या तुका
जिवितांत उपजल्ल्या काळाकांत त्या काळाकाच्या बोयरांतल्यान सोलोंक म्हाका मेळिल्लें तेन्ना उजवाड जावन उजवाडाक पावोवचो बरवसो दिवन अंतकाराक फूट करूंक म्हाका धैर्यान आनी सक्तेन भरलेल्या तुका जायते शिकाप आपणावन काम करची कला शिकोवन कामाचो अनुभव जोडून पांचव्या सौरवा कशी म्हाका पावयल्या म्हज्या गवळ्या पिडा आयली तेन्ना अवघड घडलें तेन्ना फरामास जाल्ले तेन्ना म्हाका धैर्य दिवचो दांडो जाल्ल्या तुका म्हजें बरेंपण सोसिनातलेल्या म्हाका वायट आशेवच्या अडकळो हाडच्या माट मंत्रां कर म्हाका वायट आशेवच्या व्यक्तितावन म्हाका जायते कश्ट मेळिल्ले तरी म्हज्या हर एका कश्टा वेळार ह्या कश्टा वेळार हांवें काण गेल्ल्या हर एका निर्धारांत म्हाका सांगात दिवन म्हज्या कश्टांत म्हाका जैत मेळाशें करून म्हज्या दुस्मनां हुजीर धैर्यान जैतान फुडें वचूंक आधार दिल्ल्या तुका पातका वयर पाताक आदान पातकाच्या कोणांत आसून तुजे तान पयस आसल्या म्हाका तुजे काकुळतेचें उगडापण दिवन पातकाच्या मेळपणांतलो नितळ जावंक आनी तुजे कुरपेचे नेसान न्हेसोवंक आधार दिल्ल्या तुका हांवें समकोची वाट सुकान अशें आनी वाट सुकल्या वेळार म्हज्या फुडल्यान म्हाका वाट व्हरून बेसो बरो गवळी जावन म्हज्या जिवितांत गरजाची दिशा दाखोवन आसच्या तुका ह्या संवसारांत म्हाका आयकूंक मेळच्या जायत्यांच्या ताळ्या मदें संवसाराच्या ताळ्या मदें म्हाका पातकाक वडच्या ताळ्या मदें तुजो ताळो पारकूंक आनी तुज्या फाटल्यान येवंक आनी तुजे जणवायेन आठापून आसचें बरेंपण आपणावंक फावो केल्ल्या तुका म्हाका आपायाक वरच्या वायटाक वरच्या सोर संगत्यांतावन मनशांतावन गणितांतावन राखून व्हरून एक बरो गवळी जावन पांचव्या सरोवाक वर्सो म्हजो समीत जावन सांगात दिवन आसच्या तुका तुजो पाटलाव करून तुज्या सांगात वैभवाक पावल्या भक्ता सांत आंतोनीची मजत आमकां फावो करून भक्ता सांत आंतोनी मुखांत्र तुजी बऱ्या गवळ्याची जतन अजून आमकां दिवन आसच्या जेजू खंयच्यान ती उणें पडनासलेल्या बरी ज्या वेळार कितें कितें जाय तें त्या वेळार दिवन आमची भोव मोगान जतन घेवन आसच्या तुका आमची मेटां आशिर्वादीत करून आमचे निर्धार आशिर्वादीत करून आमची योजना आशिर्वादीत करून ताचे मुखांत्र तुका महिमा दिवंक आमकां सदांच कुमो करच्या तुका एक घडीभर मगाळ भवन आनी भयणींनो आमच्या जिणेंत केल्ले उपकार आमच्या मोतीक आमी हाडया आमच्या आमच्या जिणेंत दिल्लो आधार उगडासा खाण हो आधार दिल्ल्या आमच्या धन्यांक आमी आराधन करया आमी सुमेस्तां उबी रावया परत सुरवेर गायलेल्या गिताचे चरण आमी घावया आनी आमच्या सोम्यांचे उपकार नियाळ करून ते उपकार ताचे तावनूच आमकां मेळिल्ले म्हणून विश्वासान मानून घेवन हे सोमी आमचो विश्वास आसता वरेक तुजें आराधन करूनच आमी जियेतले हांव तेंच आमचें वर्तें भाग म्हणून आमी लेखतले हांव म्हणून हे आमच्या सोम्यांक आमी म्हणया आनी हें गीत गावन परत ताचें आराधन
आमी मुखासन वरया. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. समय बच्चा वही मकाळ भावांनो आणि बहिणींनो, आमी नियाळ केले ह्या आमच्या सुमयाथावन आमकां मेळिल्ले ते उपकार. आमकां मेळून आसो तो देवाचो आधार आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त. आमच्या लौकीक गरजांक आमकां पावता असो आमकां भरपूर अनुभव जाला. आमी पळयता ह्या पुनशताक जायतीं जाणां तांच्यो लौकीक गरजो हाडून येतात. जावं पुरो भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळच्या खातीर ते मागतात, भुरग्यांच्या देण्या खातीर ते मागतात. भायर पडिल्ल्यो वस्तू जायते फावटी देवान तांकां फाटी मेळा अश्यो केल्ल्यो आसात. ह्या पासून सांत आंतोनीन त्या देवा लागीं विनंती केल्ली आसा आनी देवान ताची विनवणी मानून घेतली आसा. परच्या परस परच्या हप्त्यांत एक गजाल जाल्ली हांगासर. कुंदापूरचें एक कुटुंब तें मुंबय आसा, तें हांगासर आयिल्लें. तें काळोखाकच आयलें. आमी हांगासर तेर्स म्हणून आसले. हांव आमच्या सांगाता ते तेर्साक बसलें आनी तेर्स जाल्लेंच ऑफिसाक आयलें आनी थंयसर तांणी मिसां दिली आनी तांचेर कुटुंबाचेर वांजेल रजार जालो आनी तीं गेलीं. 2 दिसां उपरांत ती सकाळी फुडेंच हांगासर पावल्यांत. आमी मस्त जाणांक मेळटा देखून तक्षण आमकां कोण म्हणून सांगूंक कस जातात. तुका केंगे पळयल्या बरी जालां म्हळें हांवें. वय फादर आमी परस आयिल्ले हांव म्हणा लागलें. कितें आज परत्यान पावल्यात. फादर एक उरती गजाल जाली. कितें जालें गे म्हणून विचारलें. ती बायल म्हणा लागली, म्हज्या घोवाची पर्सस भायर पडली आनी त्या पर्सांत असलेले पयशे गेल्ले जाल्यार वण नासलें. तातूंत म्हज्या घोवाच्यो सगळ्यो गरजेच्यो वस्तू डॉक्युमेंट्स भायल्या गांवांक वचोंक
कितें सगळें जाय तें सगळें तांतूनच आसलें, ID कार्ड आनी कितें डॉक्युमेंट्स, आनी तें गेल्लें जाल्यार ताका बेगीनच परवांच भायर वचूंक आसलें. आनी फादर त्या पॉकेटींत आमचो फोटो जावं या आमचे मोबायल नंबर जावं नातलें. आमकां आकांत जालो, मेळनाच म्हणून आमी चिंतलें. आनी अखेरेक ती बायल म्हणूंक लागली, हांवें दोळे धांपले आनी पोर आमी आयले, हांव केरे कट्टे सांत आंतोनी लागी मागलें. आनी त्या सांत आंतोनी लागी हांवें दोळे धांपून मागलें आनी म्हणलें, सांत आंतोनी ही पर्स तूं म्हाका सोदून दिशी जाल्यार तांतूं आसले सगळे पयशान थंयसर हांव घालतां. तशें तिणें तिची एक आंगवण केली. सांगून ती म्हणटा 2 मिनटां जावनांत फोन आयलो खंय. ನಿಮ್ಮದು ಪಾಕೆಟ್ ಏನಾದರೂ ಬಿಸಾಡಿ ಹೋಗಿದೆಯಾ, ಕಳೆದು ಹೋಗಿದೆಯಾ? ಹೌದು, ನೀವು ಯಾರು ಮಾತಾಡೋದು? ನಾವು ಇಂತೆಂಥವರು. ಹೌದು, ಅದು ನಮ್ಮದೇ ಪಾಕೆಟ್. ನಿಮಗೆ ಅದು ನಮ್ಮ ಪಾಕೆಟ್ ಅಂತ ಹೇಗೆ ತಿಳಿಯಿತು? कित्याक म्हळ्यार तांतो फोन नंबरच नासलें जाल्यार हांकांच कशें फोन आयले म्हणून हांकां आजाप. ताच्या उपरांत ते म्हणा लागले काय, कन्नडान ते म्हणा लागले, हिंदवांचे ते कोणी पॉकेट दिल्ले मनीस. आमी तांतूं पळयत आसतना एक चीट आसली आनी त्या चिटीर सेंट एंटनी श्राइन केरेकट्टे म्हणून आसलें आनी तांतूं कोणाचें एक नांव आसलें आनी ब्रॅकेटींत एक मोबायल नंबर आसलें. तें हांवें बरयल्लें. हांव केदाळा हांगासर मिसान दिता आसतना थोड्या पटी हांव कितें करतां गे म्हळ्यार तांचे नंबर हांव ब्रॅकेटीन बरयतां. थोड्यांची थोड्या पटी हांव बरयना, पूण त्या दिसा कितें म्हण गोतोना तांचे हांवें नंबर विचारया म्हणून बगलें आनी तांतूं बरयलें. आनी तें नंबर मोगाळ भावन आनी बेनीनो तांतूं आसलें. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. पळया मोगाळ भावान आनी बेनीनो, ती म्हणा लागली हांगासर येवन तांच्या दोळ्यांनी दुखान सासली. पळया फादर, कितलें व्हड आजाप, कितलें व्हड आजाप हें. पळया मोगाळ भावान आनी भयणीनो, आमच्या सुम्या क्रिस्ता लागीं जेजू लागीं भावार्थ दवरून मागता आसतना ताच्या भक्ता मुखांतर आधार मेळटा म्हळ्यार विश्वासान ताच्या भक्तांत थंय आमी लागीं सरता आसतना केदे व्हड उपकार आमकां ह्या देवातावन फावो जातात, ह्या सुम्यातावन फावो जातात. लौकीक उपकार हे आमकां दितात. हे लौकीक उपकार आमकां कित्या खातीर देव करता? कित्या खातीर? खाली लौकीक संगतीत थंय मात्र आमी सॅटिस्फाय जावन तृप्ती पावून उरच्याक न्हय. कित्या खातीर जेजून पिडेस्तांक गूण केलें? कित्या खातीर मेल्ल्यांक ताणें जिवंत केलें? कित्याक म्हळ्यार तोच सोमी, तोच रक्षक, तोच गवळी ताचे थंय मात्र बाचावी आसा. ताचे थंय मात्र आमच्या हर एका समस्यांक परिहार आसा. ताचे थंय मात्र आमकां ससनीक जिवीत मेळटा. ताच्या सांगाता मात्र आमी ससनाच्या जिणेक भितर रिगतांव म्हळें सत आमकां दाखोवच्या खातीर. हे लौकीक उपकार आमकां करचे ताणें आमी ताका चड आनी चड लबदून जियोवच्या खातीर, चड आनी चड भावार्थ जियोवच्या खातीर, आमच्या जिणेंत वारें वादळ येता आसतना भिये नासतना आमी उरच्या खातीर, आकांत नासतना आमी आसचे खातीर. कशें जेजू त्या वादळा मध्ये न्हीद काडून आसलो गे तशेंच आमी हो आमचो गवळी आसा, आमच्या आत्म्याचो रक्षक आसा. आमकां कितेंच करूंक, कितेंच वायट जावंक तो सोडिना म्हणल्यार त्या विश्वासान आमी आसचे खातीर. मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, इतले सगळे उपकार आमकां देवान केल्ले आसात. पूण जायते फावटी कितें जाता, कश्टा वेळार आमी भियेतांव न्ही गे, आकांतांव, रडतांव, आमी धडबडतांव, गडबडतांव. आज आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त परत आमकां म्हणटा, तुज्या आत्म्याचो राखणो जावन
तुजो गवळी जावन हांव आसां. वादळ आयल्या रे, तुज्या कुडीचो जीव काडचे तुज्या समोर आयल्या रे, केदोवर गोलियात तुज्या मुखार रावल्या रे, भिये नाका. कशें दाविदाक थोड्याच फातरांनी त्या गोलियाताक सकला घालूंक साध्य जालें गे, तशेंच म्हजे थावन मेळच्या त्या आदारा वरवीं तुजे समोर येवच्या केद्या व्हड गोलियातांक धरणीक शेवटोवंक तुका साध्य जातलें म्हणून हो आज जेजू आमकां भरवसो दिता. तर मगाळ भावान आनी भयणीनो, आत्मीक रितीचें बरेंपण आमी जोडचे खातीर आमकां लौकीक बरेंपण करचो जेजू आज आमच्या आत्म्यांचें बरेंपण तो आशेता. आज आमच्या आत्मे नितळ करूंक तो आमकां आपयता. पातकादान पयस पावलेल्या आमचें पातकाचें वजें ताणें ताचेर घेतलां. आमचे खातीर कुर्सार तो मेला. आमकां ससनाच्या बाचावेचे वाटेर ताणें हाडलां. वय पातकां खातीर मेल्लो जेजू आमी आमच्या पातकाक मोरा जाय म्हणून आमी आशेता. न्ही आमच्या पातकांत जियोंक तो आमकां आपयता, बदलाक पातकाक मरोंक आमकां तो आपयता. तर मगाळ भावांनो आनी भयणींनो, आमच्या जेजू समोर आमी येवया आनी ताची काकूळट आमी मागया. लौकीक बरेंपण आमकां दिवन आसचो जेजू आमच्या आत्म्यांक नितळ करून दी. आमच्या आत्म्यांची भलायकी तो आमकां फाटीं दिवं दी. आमच्या आत्म्यांक कितें तो बरेंपण करून दी. आनी आमचो आत्मो पातकाक लागून आमी होगडायनाशें, बदलाक तो आमचो आत्मो त्या सस्नीक जिविता कुशी वसाशें आमी प्रयत्न करूंक देवाचो आधार आतां आमी मागया. एक घडीभर मौन रावया आनी देवाचो आधार मागया. तुमची जाप. आमी पातकी सौम्या तुजी काकूळट मागता म्हणा. आमी पातकी सौम्या तुजी काकूळट मागता. आमी पातकाक मोरा जाय म्हूण जेजू तूं आशिल्लोय. आमी पातकाक आमचें तें जायते पावटी जिवें दवरलां आनी आमी मरोंक आशिल्ल्या ह्या पासत आमी दूख पावता आनी आत्म्याच्या भलायके खातीर सदांच आमी वावरूंक तुजो आधार मागून तुजी काकूळट मागून आमी म्हणटा. आमी पातकी सौम्या जेजून ताच्या गया वरवीं आमकां खूण केल्ली, तरी आमी आमच्या पातका वरवीं आमकांच घाय केल्यात, आमकांच आमी पिडेस्त केल्यात. जेजूचे कुडीक गाय कर नासांव ह्या पासत आमी दूख पावया आनी म्हणया. आमचे कुडीक रक्षण दिवच्या की सरकन समे जेजू आमच्या आत्म्याचो रक्षक जावन ह्या संवसारांत तो आयिल्लो. जायते फावटी आमचे कुडीक दादोस करच्या विशयान मात्र आमी वावंट काडली सोडल्यार आत्म्यांक दादोस करच्या विशयांत करी जाय जाल्लो वावर काडी जाय जाल्ली वावंट भोव उणी जाल्ली. ह्या पासत आमी दूख पावया आनी म्हणया. देवान आमकां 10 उपादेश दिवन त्या उपादेशांक कितेंच कुर्सी नासतना या त्या उपादेशांत हांव कितेंच कळवण नासतना ते उपादेश आसा तशे पाळूंक आनी जिवीत जोडूंक आमकां आदेश दिल्लो. तरी आमी आमच्या फायद्याक पडचे बरी त्या उपादेशाक आमचो सुविवर दिवन खऱ्या उपादेशांतान वेगळीं सरून खऱ्या गवळ्यातान पयस पावल्या बकऱ्या बरी आमी जाल्ल्या, आमी दुस्पटून गेल्ल्या. ह्या पासत आमी दूख पावया, देवाची काकूळट मागया आनी म्हणया.
आमी पवित्रपणान जियोन आमचे थंय आनी हेरांक थंय पवित्रपण बरचे व्यक्ती जावन जियोंक आनी हेरांक बरी देख दिवचे, हेरांक बऱ्या जिविताक पावोवचे, हेरांचे जिवीत बरें करचे, गवळी जावन जियोंक जेजून आमकां आपयलें. पूण आमी बरे गवळी जावन जियोवच्या बदलाक, बरे गवळी जावन आमच्या कुटुंबांत, आमच्या सजर, आमच्या समाजांत आसच्या बदलाक, बरे गवळी जावन हेरांक वाट दाखोवचे जावच्या बदलाक हेरांची आमी वाट सुकयल्या, हेरांक आमी वायट देख दिल्या. बऱ्या गवळ्या बरी बरें जायनासतना आमी खोटे जाल्या. असलें जिवीत आमी जियोन आमच्या गवळ्याक दुखयल्या खातीर दूख पावया, काकुळत मागया आनी म्हणया एक घडी बरं आमी मावन रावया. आमच्या सालते जिणेंत सोम्यांक दुखयलेलीं घडितां, सोम्यांचे वाटेन समकान नासलेलीं घडितां आमच्या जिणेंत जायतीं घडल्यांत. ह्या पासून पश्चाताप पावया. लौकीक बरेंपण दिल्ल्या जेजूक आत्मीक बरेंपण दिवचे खातीर आमी केल्ले प्रयत्न आमी काडली वावट उणी जाल्ली. ह्या पासून आमी पश्चाताप पावया. मागणें उणें केल्ल्या खातीर, उपास करचें सोडल्या खातीर, देवाच्या उतरांचो आधार घेवचें सोडल्या खातीर, कश्ट नश्टा वेळार भियेल्ल्या खातीर, विश्वास सांडल्या खातीर, कोणी माट केला मंत्र केल्यांत म्हणटा आसतना कंगाल जाल्ल्या खातीर, कश्टाभर कश्ट येता आसतना देवाच्या आदाराचेर विश्वास आमी सोडल्या खातीर, ह्या हर एका खातीर ह्या सोम्यालाचे बक्षण आमी मागया. दूख पावया. ताची काकुळत आमी मागया. ताची काकुळत मागूंक आमी भावार्थान ह्या देवाक लागीं सरया. तो आमकां आपयता, ताची काकुळत आमकां तो दिता. तर हे आमी गीत गावया. जेजू म्हाका आपयता. तुमकां कळीत आसा जाल्यार म्हज्या सांगाता म्हणात, नाही जाल्यार म्हज्या उपरांत म्हणात. जेजू म्हाका आपयता, मोगान म्हाका पळयता, वेंगेन ताच्या तो घेता, पातकां म्हजी बक्षिता. वैमगाळ भावन बिन ताची काकुळ मागोवन ताचे समोर आमी आसाव. तो मोगान आमकां पळयता आनी आमची पातकां तो बक्षिता. अस भावार्थ ह्या गिता मुखांतर आमी उसारया आनी परत व्हडल्यान म्हणया. जेजू म्हाका आपयता, मोगान म्हाका पळयता, वेंगेन ताच्या तो घेता, पातकां म्हजी बक्षिता. हात वयर करया आनी म्हणया. जेजू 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 जेजूच्या नांवार्थान काडया. जेजू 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 जेजू. पवित्र पुस्तकांत आमी पळयता जिणेंत कंगाल जाल्ल्यानी जेजूचें नांव काडलें. त्या कुरड्यान म्हणलें, जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकुळत कर म्हणून. तेव्हा जेजू रावलो आनी ताची काकुळत ताणें ताचेर दाखयली. आमच्या जिणेंत कंगाल जाता आसतना, खंती दुखेंत आसता आसतना जेजूक आमी लागीं सरया. आमच्या कश्टा वेळार नासता वेळार भावार्थ सांडिनासतना, पातकां कशें मेटां काडिनासता आसतना भावार्थान देवान दाखयलेल्या वाटेन, सोम्यान दाखयलेल्या उजवाडान चलूंक ताचो आधार आमी मागया. जिणेन कंगाल जाताना, खंती
दुखेन बुडताना सोम्याक उलो मारताना कांयच म्हाका उणेना जिणेन कांगाल जाताना म्हणा जिणेन कांगाल जाताना कोणती दुखेन बुडताना म्हणा सोम्याक उलो मारताना कांयच म्हाका उणेना हात वयर करया जेजू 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 वय मगाळ भवन आनी बेनीन आमच्या पातकां खातीर जेजू मेलो आमी पातकांत मरणा जावच्याक आनी अशें आमच्या आत्म्याचो तो रक्षक जाला आमचो आत्मा अजून तो राखून व्हरता आमच्या आत्म्याच्या रक्षणा खातीर ताच्या लागीं मागता आसतना तो धांवून येता आनी आमचो आत्मो तो राखून व्हरता ह्या आत्म्याक ताचे ताण पयस करच्या सर संगतींत वयर तो आमकां जैत जोडोवंक आधार दिता तर ह्या सोम्या लागीं वो आधार मागून सोम्या लागीं ही कृपा मागून आमी म्हणया म्हज्या उपरांत म्हण हांव एक वाक्य गायन करता ताच्या उपरांत तुमी म्हणचें मुझे पासोत मेलोय तूं म्हणा म्हजो बरो गवळी तूं सदांच म्हाका राखताय तूं करस म्हजो सोमी तूं मुझे पासोत मेलोय तूं म्हजो बरो गवळी तूं सदांच म्हाका राखताय तूं करस म्हजो सोमी तूं वय मगाळ भवन आनी बेनीन जेजूचें नांव व्हडल्यान उलो मारता आसतना जेजूची काकूळट आमकां मेळटा आमी पळयता तो कुरडो ते कोडकार जेजूक व्हडल्यान बोब मारतात थंयसर आसलेले शिस थंयसर आसलो लोक तांकां तोंड दांपोवंक सांगता तरी देवाचेर विश्वास दवरून सोम्याचेर विश्वास दवरून जेजू दाविदाच्या पुता आमची काकूळट कर म्हणून व्हडल्यान ते बोब मारतात ह्या जेजूचें नांव आमी उसारया गिता मुखांतर ते नांव आमी उलो मारया आनी सोम्याची काकूळट आमी जोडून घेवया आमचे हात आमी वयर करया जेजू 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 आमी सोम्या सोबे रावया सोम्याचो आधार मागून सोम्याची काकूळट मागून सोम्याचें रक्षण मागून आनी प्रत्येक जावन आमच्या आत्म्याचें रक्षण ताणें सदांच करच्या खातीर आमच्या आत्म्याचो रक्षक आमच्या आत्म्याचो गवळी जावन ताणें उरच्या खातीर ताची काकूळट आमी मागया आमचे हात आमी वयर करया आनी हांव मागणें म्हणटा आसतना व्हडल्यान सोम्याची स्तुती करन आमी रावचें आमी मदें रावचें न्हय कित्याक मिसाच्या वेळार सांजच्या महाप्रार्थनान आमी तवळ तवळ म्हणटा सोम्या तुजी स्तुती केल्ल्या वरवीं तुका अर्गां दिल्ल्या वरवीं तुजे वडवेक बिलकुल सडना बदलाक आमी तुजे कृपेंत वाडत वेता तुजी काकूळटेचो अनुभव आमी करता तुजी कृपा आमकां पथकाचेर जैत व्हरूंक आधार दिता तुजी कृपा आमकां नितीवंत करता
तुझी कृपा आमकां पातकाच्या पासातावन सुटोवन सर्गीच्या राजाक आमकां वन पायता. तर मगळ भावनान बेनिनो ही काकुळता आमी मागता आसतना ही कृपा आमी मागता आसतना सोम्यांची स्तुती करनस रावया. आणि हे स्तुती वेळार ती कृपा तो आधार आमकां आमच्या कुटुंबांच्यांक अस्कत मनशांक पातकाची वडणी असलेल्यांक देवातान पयस असलेल्यांक विविध समस्यांनी असलेल्यांक ती कृपा मेळटली. आत्म्याच्या बरेपणा सांगाता लौकिक बरेपणी आमकां फावो जातलें. जायत्या जाणांनी तांच्या गरजां खातीर आमकां मागोवंक सांगलेलें आसा. तांचेर ही कृपा देवन वचोन दी आनी तांकां समेस्तांक बरेंपण या सोम्याचे कृपे मुखांतर या सोम्याच्या आदारा मुखांत फावो जावन दी. हालेलुया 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 हालेलुया. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू, जय जय तुका सोम्या जेजू, वंदन तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका सोम्या जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. ये सोम्या जेजू क्रिस्ता तुझे काकुळतीक बोब मारलेल्या त्या कुरड्यांक त्या कोटकारांक तुवें तुझे काकुळती दिली. तू तांकां सांगाता काकुळ दिवचे खातीर रावलय. आज आमी तुजे समोर रावून तुजी काकुळ मागता. तुजी कृपा हांगासर आसलेल्या हर एकल्यांचेर देवा म्हूण मागता. तुजे कृपेचो आदार आमकां लाबोवन दी आनी हे वरवीं आमच्या हर एकल्यांच्या लौकीक गरजांक तुजो आदार मेळोवन दी. आमच्या सगळ्या समस्यांतल्यान आमकां सुटका मेळोवन दी. जें कितें बरेंपण आमी आशेता तें आमकां फावो जावं दी. लौकीक बरेंपण तुजे तान मेळटा आसतना आत्म्याचे बरेपण चड आनी चड करून आमकां लाबोवन दी. आत्म्या सदांच आमकां राखून व्हरूंक पातकातान तो पयस दवरूंक तुजी कृपा आमकां मेळोवन दी. पातकातान पयस व्हरून त्या सर्गीच्या राजा कशें आमकां समकूंक तुजे तान कृपे वयर कृपा आमकां लाबोवन दी. हांगासर आसलेल्या हर एकल्यांक जे उणेपण तांचे थंय आसा, जे कट तांचे थंय आसात, जे उणेपण तांचे थंय आसा ते सगळे तुझे कृपे वरवीं ते भरते जावं दे. आमेन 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 आमेन. हालेलुया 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 हालेलुया. अर्घां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू, वंदन तुका सोम्या जेजू, जय जय तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. आमच्या सोम्यान आमकां कृपेन भरलां. त्याची काकुळत आमकां ताणें दिल्या. ह्या सक्रामेंतांत हांव ताचे काकुळतीचे नदरेन ताणें आमकां पळयलां. ताचे कृपेचो अनुभव आमी करया. 2000 वर्सां आदी जी दैवीक सकत ताका लागीं सरलेल्यान थंय वळून गेली आनी तांकां तांच्या पिडेतांव सुटका मेळ्ळी. जिवंत जावन उड्याचें रूप घेवन हांगासर आमच्या मुखार आसलेल्या जेजूक लागीं सरलेल्या आमकांय ह्या सक्रामेंतांत हांव ती कृपा वळून आयल्या. ते कृपेन आमी भरल्या. त्या कृपेन आमी ग्रेस्त जाल्या. वायटा विरोध, पातका विरोध, सर अडकळे विरोध, हर एका समस्या विरोध धैर्यान झूज करच्या बळान आमी भरल्या. मगाळ भावन आनी बेनिनो हे आमी फाती येवया. हे विश्वासान मानून घेवया आनी हे बळ मुखल्या दिसांनी आमकां प्रदर्शन करूंक जातलें. सोम्यान दिल्ल्या बळाचो आमकां अनुभव जातलो. आमी जायते वन जातले. आमकां सुटका मेळटली. सगळे वायट बसमून नाश करची सकत आमची जाल्या. केदो व्हड गोलयेत आमच्या समोर रावल्या रे. सोम्यान दिल्ले हे सक्तीन ताका धरणीक शेवटोंक सकता तसले कृपेन
सक्तेन आमी भरल्या सोम्यांक जावं अर्घां, सोम्यांक जावं वंदन, सोम्यांक जावं स्तुती, सोम्यांक जावं आराधन. आमचो विस्वास आसता बरेक ह्या सोम्यांक आमचें जिवीत आमी भेटोवया. आमचो विस्वास आसता बरेक ह्या सोम्याच्या बळाचेर आमी दुबावचें नाका. हो विस्वास आसता बरेक जिणेंत कितेंय आसूं, कितेंय जावं, सोम्याची कृपा घेवन आमचें जिवीत फुडें करया, आमची पिडा फुडें करया, आमचे समस्या फुडें करया आनी आमचें जिवीत धैर्यान. आमचो गवळी आमच्या सांगात आसा. काळोखाच्या भयरांतल्यान वेता आसतना हांव भियेना, कित्याक म्हजो गवळी म्हाका वाट दाखोवन आसा. म्हणल्या त्या विश्वासान आमचें जिवीत जिवंक आमी फुडें सरया. ह्या पासत देवान आमकां कृपा दिल्ली आसा. आतां परत ताचें बेसांव तो आमकां दिता, तसो आशिर्वाद आमकां दिता. तें बेसांव आमचेर मागया, तो आशिर्वाद आमचेर मागया. जायत्या जाणांक आमच्या मागणाची, सोम्याच्या आधाराची, सोम्याच्या कृपेची गरज आसा. जायत्या जाणांनी काल तावन कितल्या जाणांनी मागणी धाडलेली आसात. तांच्या सगळ्यांची मागणी तांकां सोमेस्तांक, ज्या कोणा पासत मागून मागणे विस्तांत तांणी त्या सामान धाडलेलें आसा, तांकां सोमेस्तांक ह्या सोम्याच्या पांया तळा दवरया. 2000 वर्सां आदीं सोम्याची सावळी पडलेली सयत गूण जाली. ह्या सक्रामेंतांत आजार आसलेल्या, ह्या उंड्या रुपार आजार आसलेल्या जेजूची सावळी आमचेर, तांचेर, हर एकल्यांचेर पडून दी आनी आमकां सोमेस्तांक सुटका मेळोवन दी, मुक्ती मेळोवन दी. आमेन, आमेन, आमेन. अर्घां तुका सोम्या जेजू, होगलाप तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू, वंदन तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका सोम्या जेजू. सोमेस्त आमी थिंबेर पडया, सोम्याचो आशिर्वाद घेवंक आयतीन जावया. Jedia voda sacramenta sesta. Bavartace bol divyam Zoshe bapak Toshe putak Vulasani stutisam Podvi maima Sasnak Yekastalyan Hersitam Tuka dogaincha spiritan Samasumi navartam. Amen. Prartuya. ये सोम्या जेजू क्रिस्ता या विचित्र साक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडला. तुझे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगे सारको तुझे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेताय आनी रास करताय ससनांच्या ससना.
सांत अंतोनीचे नोवेन दर्शाक आमी हांगासर आयल्या. सांत अंतोनीची मजत मागून हे नोवेन आमी आरंभ करया. सुरवेलें गीत आमी गावया. ये तर जाय गे तुका आजापा. फरमायता आंदल्यां पांगल्यां फेऱ्यांक पावता. कितें सांडल्यार दाखोवन दिता. ल्हानां व्हडांक भुसोन धाडटा. दर्यांक सांकळींक तो फरमायता. आंदल्यां पांगल्यां फेऱ्यांक पावता. कितें सांडल्यार दाखोवन दिता. ल्हानां व्हडांक भुसोन धाडटा. नोवेनांचे मागणे. हे वर्त्या संता सांत अंतोनी तुज्या मागण्या वरवीं मोर सूख अनवरां देंवसार आनी सर तरांची वसाची पिडा पयस सरता म्हूण उगडास कर. तुज्या मारिफात पिडेस्तां भलायकी मेळटा. उसांबळ दर्ये थंड जातात. बंदिवानांच्यो सांकळी तुटून पडतात. तोंटे उठोवन चलतात. कुरडे पळयतात. केप्पे आयकतात. मोने उलयतात. भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात. ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागलें सर तांकां मेळटा. तुजे वरवीं आपाय ग्रासान पयस जातात आनी आमच्या सर गरजांक तूं पावताय. सर पात्यांनी तुजे दवन तुजी कुमक आमी मागता. इतल्या व्हडे आशेन आमी मागता तें सर आमकां जोड दिवन तुजे पदवे संवसाराक दाखय. आमेन. आमचे त्या सवां सांत अंतोनीच्या पांयथळ आमी दवरया. आमी समेस्तां बसया. 5 जाणांक बरें काम मेळचे खातीर 3 जाणांक बरी भलायकी मेळचे खातीर तशेंच विजा मेळचे खातीर 1 जाणां भुरग्यांच्या दाण्या पासत मागतात. 5 जाणां बरी सैरीक फावो जावच्या खातीर मागतात. भुरग्याचें हट पयस जावंक. थायरॉयड पिडा, पेंकाड दूख, पांय दूख, लिवर प्रॉब्लेम गूण जावंक. वर्टिगो प्रॉब्लेम गूण जावंक आनी गुमटी वाळची गूण जावंक. तकलेची पिडा गूण जावंक आनी वायट चिंताप पयस सोंक 2 जाणां मागतात. जागो नावार जावंक आनी जाग्याचे समस्ये पयस जावंक मागतात. एकल्याची कॅन्सराची पिडा गूण जावचे पासत मागतात. 3 जाणां जागो बऱ्या मोलाक विकून वेच्या खातीर मागतात. 2 जाणां कॅनडा वचूंक विजा मेळचे खातीर आनी थंयसर काम मेळचे खातीर मागतात. MBA जावन बरें काम मेळचे पासत मागतात. 2 तांच्या आवय बापायच्या भलायके खातीर मागतात. 2 आपल्या जिणेंत भलायकी बरीत रावंक आनी बरो बेस विसचे खातीर मागतात. एकल्याक ताचो कॅरियर गोल आसा तो जोडूंक आदार मेळचे खातीर आनी ल्हान घर बांदूंक कुमक मेळचे खातीर मागतात. 2 दिसपडतो ग्रास मेळचे खातीर मागतात. 3 जाणां बरें शिकप शिकोवंक आनी परिक्षा बऱ्या अंकांनी पास जावंक मागतात. कुटुंबांत बरी भलायकी आसचे पासत शांती समाधान आसचे पासत 5 जाणां मागतात. 3 जाणां तांणी हाती धरलें घरचें बांदपाचें काम पोता पावच्याक आदार मागतात. परगांवांत आसल्यां बरी भलायकी मेळचे पासत मागतात. पांयांच्या सकयल हुलोप येवचो गूण जावचे पासत मागतात. खोंकली आनी एलर्जी शिंको रावचे पासत मागतात. पांयांची गांठ गूण जावचे पासत पायल्स शुगर नॉर्मल जावचे पासत मागतात. आमाल पिवन पयस जावन एका निजा देवाचो मोग करच्या पासत मागतात. सौग कुटुंबांत माया मोग आसचे खातीर मागतात.
एकल्याक ओवर टायम मेळचे पसत आनी कोविड पिडेतान राखचे पसत मागतात. लुइजा डिसोजा म्हळ्यार गांठी दूख आसात त्यो बऱ्यो जावंक आनी ऑपरेशन नासतना बरें जावं बरेंपण मेळोवंक आनी सोलोवंक जावचे पसत मागतात. एंटनी कार्वालो म्हळ्यार बाबाक स्प्लीन आनी इतर पिडे वरवीं तो कश्टाते आसा आनी ताचें ब्लड हेमोग्लोबीन लेवल मस्त उणें जाल्लें आसा. वेगळी गूण जावचे पसत मागतात. एकल्या तावन कुमक मेळचे पसत मागतात. घरांत पिवणें उणें जावन समाधान आसचे खातीर मागतात. एकल्याची शुगर पिडा कंट्रोलाक येवचे पसत पांयांक जाल्लो गाय गूण जावचे पसत मागतात. बिझनेसांत लाभ येवचे पसत मागतात आनी काडिल्लें रीण फारीक जावचे पसत मागतात. बऱ्या कॉलेजींत सीट मेळचे पसत मागतात. एका जोड्याचें काजारी जिवीत वेगळाचार जावचार आसा तशें जायनासतना परत तांणी एकवटान जिवचे खातीर मागतात. पुतान घरच्या रुमांक बीग घाल्लें आसा आनी जायतें गडबड करता लढाई करता ताचे तान मेळचे कश्ट पयस जावचे पसत मागतात. आल्बन म्हणलो 3 वर्सांचो ताका उलोवचें देणें मेळचे खातीर कुडीचे अस्कत काय ताचे पयस वचे खातीर मानसीक वत्तड पयस वचच्या खातीर बरी वाडावळ जावचे खातीर मागतात. क्रिस म्हणलो 10 वर्सांचो ताका समजणी मेळच्या पसत राग हट गर्व पयस जावचे पसत आनी आवय बापायक ताणें कालतो जावन आसचे पसत मागतात. एकल्याच्या उजव्या दोळ्यांत दूख आसा आनी इरिटेशन आसा. डॉक्टरांनी कांयच ना म्हणून सांगलां तरी हे इरिटेशन आनी दूख आसा ती पयस जावचे कसत मागतात. माउथ आल्सर तोंडाच्या आल्सरांत सुटका मेळच्या पसत मागतात. रिशल डिसोजा हाका ब्रेन सर्जरी जाल्ली आसा आनी ताचे तावन बेगीनच रिकवरी जावचे पसत मागतात. एकलो भुरगो ऑटिझम तावन कश्टाता 4 वर्सांचो भुरगो आनी ताणें येदोळी उलोवंक सुरू करूंक ना. ताची पिडा पयस जावचे पसत आनी ताणें बेगीनच उलोवंक सुरू करचे पसत मागया. अटकळ नासतना जागो रिजिस्टर जावंकच आनी सडीत कामां मेळच्या पसत मागया. भुरग्याच्या माथ्याचें ऑपरेशन जाल्लें आसा. मुखार ताका कांय समस्या येनातलेल्या बरी देव राखून व्हरून दी म्हूण मागया. एकलें आपल्या दुवेचें लायफ सेटल जावच्या पसत मागतें आसा तेच्या पसत मागया. एकल्याक ट्रान्सफर जावंक आधार कार्ड करच्याक जायते समस्या आसात ते समस्या परिहार जावंक मागया. एकल्याक कॅम्पस प्लेसमेंट जावंक मागया. एकल्यान BEd एंट्रन्स परीक्षेंत पास जावच्याक मागया. भुरग्याच्या केसींत नीत मेळोवंक आमी मागया. आर्थीक समस्या परिहार जावंक मागया. एकल्याच्या बँक लॉकराची की सणून गेल्ली आसा ती मेळोवंक मागया. सिबिल म्हणल्याक इंटरव्यूवांत पास जावन काम मेळच्या पसत मागया. आनी चिकागो तावन विस्कॉन्सिन थंयसर वचोंक जावचे पसत आमी मागया. एकली गोवाच्या भलायके पसत मागता. कोवीड पिडेतावन सुटका मेळच्या पसत मागता. तशेंच काळजाचे रेट आनी रिदम सारकें ना म्हणून सांगलां. हें सारकें जावच्याक मागता. एकलोक जर्मनींत MBA करूंक मोन आसा. थंयसर ताका सीट मेळच्या पसत मागया. बायला गांवांत आसच्या गोवाक बरी भलायकी मेळच्या पसत मागता आनी ताचो पाग सोडोवच्या खातीर मागया. हेनरिक रास्ता म्हणलो सायनस आनी फंगल इन्फेक्शन तावन कश्टाते आसा आनी ताची सर्जरी आसा. हे पिडेतावन सुटका मेळोवंक मागया. सविता मंतरन सिल्वेस्टर डिसोजांका भुरग्यांचे देणे मेळच्या पसत मागया. मारिनांचें आयच्या दिसा ऑपरेशन आसा. ताका कितेंच समस्या नासता आसतना तें ऑपरेशन सक्सेस जावच्या खातीर आमी मागया. तशेंच एकल्याचे डॉक्युमेंट्स भायर पडलेले आसा ते पाटे मेळच्या पसत मागया. रोनाल्ड रॉड्रिगस काम नासतना कश्टांत आसा. घरांत शांती ना. बरी सैरीक मेळना. तशेंच इस्रायलाक वचूंक ट्राय करनासा. ह्या सर्व समस्यांतान परिहार मेळच्या पसत मागया. रिशोना फेर्नांडीस ताप येवचो आसा. मस्त कश्टाते आसा. भलायकी मेळच्या पसत मागया. डोनाल्ड मेनेजर्स आनी तो सेटल जावना ताच्या जिणेंत ताच्या बऱ्यापणा खातीर ताणें बेगीन सेटल जावचें पसत मागया. घरचें स्लॅबाचें काम बेगीनच जावचें पसत मागया. पुतान घरचे रेकॉर्ड्स वेल्यात आनी दुसऱ्यांक दिल्यात आनी ताचे वयर करोडांनी लोन घेतलेलें आसा. हे समस्या पयस जावचे खातीर मागया. एकल्या बरें काम मेळचें पसत मागया. एकल्याच्या खात्याचे
समस्या पयस वचा पासत मागया परीक्षांत पास जावचे पासत कॅन्सर ऑपरेशन आसा आज तें सक्सेस जावचे पासत मागया तशें जायत्या जाणांनी मगाळ भावन आनी भयणीनो तांच्या गरजां खातीर आमकां आमच्या लागीं मागोवंक सांगिल्लें आसा सांत आंतोनीच्या मागण्यांचो आधार आमी घेवया ह्या सकड गरजां खातीर सांत आंतोन देवा लागीं जेजू लागीं दीस रात मागोवन दी आनी ताणें मागलेले उपकार तांकां बेगीनच फावो करून दी म्हणून मागोवन हे नोवेनाचें मागणें आमी मुखारसून व्हरया आमी सोमेस्तां उबे रावया ह्या बसया ह्या दिंबी गेल्या पान नंबर 18 केरेकट्ट्याच्या सांत आंतोनीक मागणें ये केरेकट्ट्याच्या असऱ्या घरा पदवाच्या सांत आंतोनी तुझ्या असऱ्या मारिफात तुझे मजत मागून या पुणशताक आयिल्ल्या सर भक्तिकांक तूं पावताय तांचे मागणी आयकताय आनी तांचे कश्ट हळू करताय साबार जातीक दिसो लोक येवन तुज्या लागीं मागता आनी तूं तांच्या गरजां पावताय देवान तुका दिल्ल्या साबार देण्या पैकी असऱ्यांचे देणे विशेष ह्या असऱ्यांच्या सक्तेन आमच्या सरकुडी आत्म्यांच्या गरजां पाव म्हूण तुज्या लागीं कालतेपणी मागता हांव ह्यो आमच्यो सर गरजो देवा आमच्या बापाच्या पांयांतळीतून दवर तुझ्या मोगाळ विनतेन काकुळदार देव ती मागणी स्विकारसून दी सर कश्टांतले विघ्नांतले अनवरांतले पिडेशिरेंतले आनी वायटांतले आमकां तो निवारून दी अशें तुजे तान मेळिल्ल्या उपकारा मारिफात सर पदवेदारा देवाक ताज्या पुता जेजूक आनी पवित्र आत्म्याक महिमा जावं दी आमेन सांत आंतोनी आमा पासून विनती कर प्रार्थुया सर पदवेदारा देवा तूं एकलोच विचित्र आनी अजापां करताय आमी तुजे कडेन परतून मागता तुजो सेवक सांत आंतोनीची जीब ताच्या मरणा उपरांत जशें कुसान आसता सांबाळ्ळी तशें आमी ताच्या पुण्या वरवीं आनी देखे वरवीं सदां काळ तुका होगलाप दिवंक आनी वर्णूक आमकां फावो कर पिडेस्तां पासत आमी मागया जायत्या जाणांनी भलायके पासत मागोवंक सांगलेलें आसा मागणें विचारलेलें आसा भुरग्यां पासत व्हडां पासत कश्टांत आसलेल्यां पासत ऑपरेशन जावंक आसलेल्यां पासत सगळ्यां पासत आमी मागया तांचो उडास आमी काडया आमच्या कुटुंबांत आसलेल्यांचो आमच्या शेजार आसलेल्यांचो आमच्या लागीं मागण्यांचो आधार विचारलेल्यांचो हर एकल्यांचो उडास काण पिडेस्तां पासत प्रत्येक जावन आमी मागया सोम्यांचे नांवे आमचो आधार सोम्या दयेन आयक आमचे मागणे सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं प्रार्थुया सर पदवेदार आनी ससन देवा तुझे गुण करचे सकत पिडेस कुडीनी वतून कसलोंच्या तुझ्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय ह्या तुज्या विश्वासी साकरांचेर तूं दयाळ दिश्ट घाल सर बांदपा सांतले तांकां सोडय मोतीचे आनी कुडीचे सर दूख तांचे तावन पयस कर तुझे अगणित काकुळतीचेर पातयेवन आयिल्ल्यांक तांकां तुज्या भक्ता पदवाच्या भाग्यवंत आंतोनीचे प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय ह्या पुणशतान तुज्या दैवीक सहवासाचो संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळें म्हणली धादोसकाय तांची जावं दी अशें शांती जोडली ती तुजी साकरां जेजू क्रिस्ताच्या शिकवणी आनी देखे प्रकार चलून ताजो मोग आनी बरेंपण पासारचें करी भक्तिवंतां जावन जियोवचें आनी तुका महिमा दिवचे भाग तांकां फावो कर क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोबे रावो आनी तुमचे संरक्षण करूं तुमचे भितर तो राव आनी तुमकां सांबाळू तुमच्या मुखल्यान तो राव आनी तुमकां वाट व्हरूं तुमच्या फाटल्यान तो राव आनी तुमकां राखूं तुमच्या वयर तो राव आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं आनी सर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवानी सदां काल रावूं